ज्याची सुरवात एक सोबी केली. Ci vedi sorri hawn veta kun shalkai sontos makadi tolia hawn veta deva shivi svastoru hawn veta tu swan mosherka tu iswashi mon koloi tu shaochi dongrachi doen makavata koi deva chevedi sori hawn veta Kushalkai sontos makadi tolia hawn veta deva shivi svastoru hawn veta बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक वोट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्यानो, आमचे आस्कारीन मेर्से सायबिणीच्या 4थ्या नोवेनान आमी आसाव. देव आपले पोरजेताय सदांच विस्वाशी रावता आनी आमकांय आपल्या सवे विस्वाशी रावंक उलो मारता. आयज आमी सोमेस्त मरून गेलोल्याचो उगडास करतना आमी एक दीस मोरतेल्या म्हूण आमी ओमोर जिविताच्या बोरव्याशान देवाक दोर घडये विस्वाशी रावंक आमकां एक आयते काळीज आनी मोन दी म्हूण ह्या विसा बलिदानांत खोतखोत्यान मागुया. प्रितीच्या भावा भयणीनो, जशें आमी सुरवातेच्या उतरांनी आयकलां, आयज आमी आमच्या मेल्ल्या भावा भयणांचो उगडास करता. कसलेय पातकांक लागून, कसलेय गुन्यांवाक लागून आजून तांकां सुर्गीचें सूख फावो जावंक ना, जाल्यार आमच्या मागण्या वरवीं तें तांकां मेळूंक ह्या मिसाचे भेटेन आमी प्रार्थुया. तेच परी आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवया. जायते पावटी मारये भाशेन विस्वासी जिवीत जिवंक आमी विसरतात, देवाच्या उतराक पाळो दिनात. असल्या पातकांचो उगडास करून ह्या वेळार देवाचें भोगसणें मागुया. दूख धरून सोगली म्हणुया. हांव पातकी सोदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यार. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबड अपराध. ह्या पासत बागेन सदां सांकवार मारये सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. Krista,
आयच्या ह्या मिसाच्या सेवा धर्माची तयारी गांवचे बाट ह्या समुदायांतली भावा भयणां करतात. तांच्या कुटुंबाचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागुया. तेच परी आमची खासगी इंतेसांवां ह्या वेळार देवा मुखार आमी दवरुया. प्रार्थुया. ओमोर देवा आमच्या बापा, दोयेन आमची मागणी आयक. मेल्ल्यांतलो जिवून जाल्ल्या तुज्या पुताचेर आमकां आसा त्या भावार्थाक आयच्या दिसा तूं नवें बोळ दिताय. तशेंच आमच्या मेल्ल्या भावा भयणींक आनी आमकांय पुनर्जिवंत करतलोय म्हूण आमकां आसा तो बोरवासो ओदीक थीर कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उद्देशी तो खरो देव तुजे सोवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. जानवायेच्या पुस्तका वेलें वाचप. प्रमाणीक मनशाचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात आनी कसलेंच दोग तांकां लागचे नात. पिशाच्या दोळ्या मुखार ती मेलोलीं दिसलीं. संवसार सांडून प्रमाणीक मनशां गेलीं. तें एक नश्ट दिसलें आनी तांचें मन तांचो सत्यानास म्हूण हीं पिशीं समजुलीं. पूण तीं आपलीं शांत आसात. मनशां मुखार दोग सोंसले जाल्यारूय ओमोर जिविताच्या बोरवाश्यान बोरल्यांत तांची काळजां. थोडेंच दूख सोंसून खूब आशिर्वाद तांकां मेळटलो. देवान तांची परिक्षा केली आनी तीं आपणाक मानवतात म्हूण ताका कळून आयलें. भांगार उज्यांत घालून तपासतात तशें देवान तांकां तपासलीं आनी होमाचें अर्पण कशीं तांकां मानून घेतलीं. ताचेर पातयेतात तीं हें सोद समजतलीं. ताका विस्वाशी तीं ताचे सवें मोगान जियेतलीं. कित्याक ताणें वेचून काडलोल्यांक कृपा आनी काकलूत मेळटल्यो. देवाचें उतर हें. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारूक. परतून म्हणुया, सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारूक. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारूक. कोणाचीच म्हाका भिरांत ना. सर्वेस्पर म्हज्या जिविताचो किल्लो. कोणाचेच मुखार हांव कापोना. जबाब. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारूक. सर्वेस्परा लागीं हांव एकूच मागतां. ही एकूच म्हजी आशा. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या गोरांत करूंक म्हजें ठिकाण. सर्वेस्पराची गोडसाण चाखून बगूंक ताच्या मंदिराचेर दोळे लावून रावंक. जबाब. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारूक. सर्वेस्परा तुका उलो मारता. म्हाका आयक. म्हजी दया कर. म्हाका जाप दी. तुजे विशीं म्हजें काळीज म्हाका सांगता. ताचें मुखामोल सोदीत राव. तुजेंच मुखामोल सोदीत आसा सर्वेस्परा. तुजें मुखामोल लिपोव नाका. तुज्या चाकराक रागान पोरो घालूं नाका. जबाब. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारूक. जिव्या मनशाच्या देसांत सर्वेस्पराची दया मोया म्हाका बगूंक मेळटली. सर्वेस्पराचेर विस्वास दवर. थीर राव. काळीज गोड दवर आनी सर्वेस्पराचेर पातयेवन राव. जबाब. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारूक. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. पुताचेर विस्वास ठेवतात तांकां सासणाचें जिवीत मेळटा.
Solves porak soy, solves porak soy, solves porak soy, soy, soy. Solves porak soy, solves porak soy, solves porak soy, soy, soy. सर्विसपूर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. उदेंतीचे विद्वान परत वचना फुडें जुजेक स्वप्नांत दिश्टी पडून एका देवदूतान म्हणलें, उठ, बाळकाक आनी ताचे आवयक घे आनी इजिप्ताक पळून वच, आनी हांव सांगी पर्यंत थंय राव. तर हेरोद बाळकाक ना करूंक ताची सोद करचो आसा. जुसे उठलो आनी बाळकाक आनी ताचे आवयक घेवन तेच राती इजिप्ताक पळून गेलो. आनी हेरोद मोरोसोर थंय रावलो. इजिप्ताक तावन म्हज्या पुताक हांवें आपोवन हाडलो अशें सर्वेस्परान प्रवाद्या उदेशी सांगलोलें उतर पाळचे खातीर हें घडलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकानी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयज आमी मेर्सेस सायबिणीच्या परबेच्या दिसाच्या तयारेच्या नोवेनाच्या 4थ्या दिसांत आसात. आनी आयचो विशय मारिया सुपुल्ल्या बाळका जेजूक घेवन इजिप्ताक पळून वेता. देवाच्या विस्वासाची गोवाय. आयचें वाचप आमकां सांगता कशें परी हें घडलें तें. तर इल्लोसो वेळ ह्या घडणेचेर आमी नियाळ करुया. सुरवातेक आमकां आयकूंक मेळटा, आंच बोडव्यान देवाच्या दुतान जुसेक खबर दिली की हेरोद राजा भुरग्याक सोदचो आसा ताका जिवेशी मारूंक. हेरोद राजा विशीं आमी वाचता तेन्ना आमकां गोमून येता की तो एक निश्ठूर राजा आसलो. सासनाक आपलें पातशायपण चलोवंक सोदतालो आनी देखून दुसरो कोण त्या शिवासनार बसलोलो ताका नाका आसलो. दुसरो कोणूच पातशाय जाल्लो ताका नाका आसलो. आपले भुरगे पासून पातशाय जाल्ले ताका नाका आसले. आनी देखून ताणें आपल्याच पुतांक जिवेशी मारले, आपले पोतिनीक जिवेशी मारली. आनी सगलो लोक हें जाणो आसलो की तो एक निश्ठूर राजा, ताका कसलीच दाबकावणी आवडना. मातसो ताका थार मेळ्ळो जाल्यार कोणूच आपल्या आड कसलीच मांडणी काडटा राजा जावंक सोदता त्या मनशाक तो जिवेशी मारतालो. देखून तो एक भिरांकूळ मनीस आसलो, ताका लोक भियेताले. आनी जुसे मारिया हें जाणो आसली. आनी जेन्ना देवदूत तांकां सांगता की तुमच्या बाळकाक तो मारूंक सोदता, ताका घेवन तुमी पळून वचूंक जाय, जुसे मारीक आनी जेजूक घेवन इजिप्ताक वेता. आतां इजिप्ताक कित्याक वेता काय जर आमी इतिहास वाचलो आमकां थंयसर आदल्या कोरारांत मेळटा, ओदी करून सुटकेच्या पुस्तकांत आमकां मेळटा इजिप्त कसलो देश आसलो आनी इज्रायल पोरजा इज्रायली लोक थंयसर कसो जियेतालो तो. सगलीं थंयसर एके भाशेन सेवक कशीं आसलीं, बोंदकोणींत आसलीं, स्लेव्स आसलीं. तांकां थंयसर खूब वावर करूंक पडटालो. सोंपेपण नासलें, फ्रिडम नासलें, जाय तशें करूंक मेळो नासलें, जाय तें जेवूंक खावंक मेळो नासलें, बऱ्यो बऱ्यो वस्तू मेळो नासल्यो. गुलामपणान तीं थंयसर रावतालीं.
आनी आशेवन रावतालीं केन्ना आमी ह्या देसांतलीं भायर सरतलीं काय म्हणून. कोण तरी देवाचो मनीस, देवाचो प्रवादी येवन आमकां सोडयतलो. फेरो राजाच्या निश्ठूरपणांतलो आमकां वाटायतलो काय म्हूण तीं आशेवन रावतालीं. आनी इतिहास आमकां सांगता, आदल्या करारान आमकां मेळटा, फेरो राजान पासून जायत्या बाळकांक जिवेशी मारलेले, कित्याक ताका नाका आसलें आपल्या आड कोणूच उबो रावलोलो. आनी देखून हेब्रावाचे सगळे भुरगे जे चेडे जल्मताले तांकां तो जिवेशी मारतालो. आनी असल्या देसान जो एक भिरांकूळ देश आसलो, तोरसादीचो देश, रोगताचो देश आनी मरणाचो देश, ह्या देशांत जुजे आनी मारिया कित्याक वेतात काय? ती वेतात कित्याक तांकां आनी कसलोच उपाय ना, दुसरो रस्तो ना. थंयसर बेतलेहेमांत रावलीं जाल्यार हेरोद राजा आपल्या शिपायांक धाडून तांकां जिवेशी मारतलो. आनी देखून आपलो जीव वाटावंक, सोडवणदाराक सांबाळूंक तीं त्या देसांतलीं पळून वेतात. आनी आमच्यांनी म्हणूंक जाता, जेन्ना जुजे, मारिया, जेजू बेतलेहेमांतलीं इजिप्ताक पळून वेतात, तीं घोर भायरीं जातात, तीं प्रवासी जातात, मायग्रंट्स जातात, रेफ्युजीज जातात. जशें आतां आमी पळयता ह्या पॅन्डेमिकान जायतो लोक हांगा थंय वावुरतालो तो आपल्या देशांत परत गेलो. मायग्रंट्स आसले, रेफ्युजी आसले. जेन्ना खंयसर झूज जाता, लोक तो देश सोडून दुसऱ्या देशांत आसरो सोदूंक वेतात. तेच परी मारिया जेजूक घेवन जुजे सांगता, मायग्रंट कशी, प्रवासी कशी दुसऱ्या देशांत वेता आसरो सोदूंक. आमचे भाशेन ती जियेली, जी आमची दोशा ह्या संवसारांत जाता तसलीच दोशा तिची आनी जेजूची जाली. तांकां घर ना जालें, आपलें आसलें घर, आपलो सेक्युरिटी जी तांची आसली ती सगळी सोडून तीं दुसऱ्या देशांत पळून वेता. आनी थंयसर वेता आसतना मायग्रंट म्हणटूच, रेफ्युजी म्हणटूच, प्रवासी म्हणटूच फुडार कितें जातलो तें तांकां खबर ना. तांचो फुडार दुबावाचो, भिरांतीचो. तांकां कसलीच सेक्युरिटी ना, तांचे लागीं दुडू नात, तांचे लागीं घर ना, तांकां खंय रावूंक मेळटलें तें तांकां खबर ना. पूण तरी आसतना मारिया जेजूक घेवन वेता. थंयसर आमी जेन्ना ह्या घडणेचेर नियाळ करता, एक प्रश्न आमच्या मनांत घोडे येयत. जुजेक देवदूतान ही खबर सपनांत सांगली. पवित्र पुस्तक आमकां सांगता, आयचें शुभ वर्तमान सांगता, सपनांत येवन देवदूतान ताका हो संदेश दिलो. सपनांत आयकल्ले, पळयल्ले वो दिसून आयल्ले वस्तूंचेर कोण भावार्थ दवरता काय? आमकां कोणाकूच आयज राती सोपन येयलें म्हणटा जाल्यार समजूं एक सोपन आयलें, आयज ह्या गांवांत, मेर्शेच्या गांवांत बुड्टी येवची आसा, तुमचें घर सोडून तुमी दुसऱ्या गांवांत वचात, पयसुल्ल्या गांवांत वचात, पणजे वचात, वास्को वचात. जर अशें आमकां संदेश आमच्या सपनांत आयलो जाल्यार कितलीं जाणां उठून वेतेलीं काय? आनी केन्ना वेतेलीं? दुसऱ्या दिसा सकाळीं उठून. शुभ वर्तमान आमकां सांगता, त्याच वेळार जुजे उठलो आनी मारयेक सांगलें आनी तिका आनी जेजूक घेवन गेलो. तो रावूंक ना सकाळ जाव पर्यंत. त्याच घडये देवाचें उतर ताका घुमून आयलें, देवदूतान ताका सांगलें. तेन्नाच तो उठून गेलो. इमिडिएटली रिस्पॉन्डेड टू गॉड्स कॉल. त्याच घडये देवान ताका उलो मारलो, आपयलो आनी त्याच घडये सगळेंच सोडून तो मारयेक घेवन, जेजूक घेवन थंयसरलो पळून गेलो. जर आमकां अशें घडलें जाल्यार आमी म्हणटलीं हो मनीस पिसो. ताका घडये ही कल्पना जाल्या आसतली, ताका दिसता आसतलें की देव ताचे लागीं उलयला म्हूण. खरें देव ताचे लागीं घडये उलोवंक ना. तो पिसो जाला जायत वो आपल्या मनांतूच कितें चिंतता जायत.
पूण जुजे सादो मनीस, भावार्थी मनीस. आनी मारिया अदीक करून भावार्थी, कित्याक तिणें तें सोपोन पळोवंक ना म्हूण आयकूंक ना. जुजे तिका सांगता की म्हाका सोपोन आयलां, आनी मारिया ताची निंदा करिना, फकाणां करिना, पूण भावार्थ दवरता. देवान ताका हें सांगलां आनी हांवें तें आयकूंक जाय अशें मारिया ताचेर विस्वास दवरता, देवाचेर विस्वास दवरता. आनी जेजूक घेवन त्याच घोडयेक ती पडून वेता. हे घोडणेंत मारिया आमकां शिकयता कशे भाशेन आमी देवाचेर विस्वास दवरूंक जाय, देवाचे विस्वासाचे गोवाय कशे भाशेन जावंक जाय. मारियेक समजना कितें घडटा तें. देवदूतान तिका संदेश दिल्लो गाब्रिएल बोडव्यान की तुज्या कुसव्यान आसा तो बाळूक व्हड मनीस जातलो, संवसाराचो सोडवणदार तो. जर तो संवसाराचो सोडवणदार जाल्यार तो ल्हान पिरायेर बाळूक आसतनाच कसो मरूंक शकता. असले विचार मारीच्या मनांत आयले आसतले. हांवें हो देश म्हजें घर सोडून कित्याक वचूंक जाय? देव जर सोर पदवेदार, देवाक शक्ती आसा, बळ आसा, तो हेरोदाच्या शिपायांक मारतलो जशे भाशेन फेरोवाच्या शिपायांक आदल्या करारान दोरयांत बुडून मारले. तेच परी आतां देव कसली तरी मिराग करूंक शकता. ताच्यान आपल्या पुताक साल्वार करूंक जाता. जाल्यार म्हाका आनी ह्या रातच्या वेळार न्हिदोन आसतना, कसलीच तयारी करिनासतना, थंयसर खंय वेतेलीं, थंयसर घर मेळटलें हें सगलें चिंतीनासतना, बंदोबस्त करिनासतना हांवें कशें वेचें? जर आमी खंयच्याय टुराक वेतात, आमी पयलीं बंदोबस्त करतात, कशीं वेतेलीं, टिकेटी काडटात, थंयसर हॉटेल बूक करतात, रूम बूक करतात आनी उपरांत वेतात. मारिया कशी वेतेली? त्या काळार यात्रा करपाच्यो सुविधायो नासल्यो. तरी आसतना रातच्या वेळार एका गाडवार बसून ती वेता. कित्याक गेली काय? कित्याक ती देवाचेर पातयेताली. देवाचेर तिचो विस्वास अखंड आसलो. तिच्या मनांत चिंतना येतालीं, पूण ती केन्ना देवाक दुबावूंक ना. तिका समजूंक ना कितें घडटा तें, पूण तरी आसतना तिणें विस्वासाचीं पावलां फुडें मारलीं. ती आमकां शिकयता आमच्या जिवितांत जेन्ना देव आमकां उलो मारता, आपली येवजण आमच्या जिवितांत सोपुर्णायेक पावूंक आमी हेच परी विस्वासान आमचीं पावलां मारूंक. आमच्याय मनांत जायतीं कल्पना येतात आसतलीं. जर हांव देव सांगता तें करूंक फुडें सरलो, म्हजे जायते दुस्मान जातले. जशे हेरोद आनी ताचे शिपाय आसले, तशेंच म्हजेय जायते दुस्मान जायत. समुदायांत, गांवांत, वाड्यांत, देसांत जायते दुस्मान जायत. म्हज्याच घरांत म्हजे दुस्मान आसत. म्हाका जायतें वायट सोंसूंक पडटलें. जशें मारयेक भिरांत आसली, खंयचेय घोडये शिपाय तिचे सोशी पावून वाटेर तिका धरून तांकां जिवेशी मारीत. असलीच भिरांत आमच्याय काळजांत येयत. केन्नाच खंयचेय घोडये म्हज्या जिवितांत वायट जायत. म्हज्या भुरग्यांक घोडये कोण जिवेशी मारीत, म्हज्या घरच्यांक जिवेशी मारीत, म्हाका जिवेशी मारीत, कोण म्हजे आड घोडये झुजत. तरी आसतना देवाचेरूच पातयेवन आमचें जिवीत चलोवंक मारिया आयज आमकां सोमेस्तांक उलो मारता. आनी भोव करून जेन्ना आमचो फुडार कसो आसतलो तो आमकां खबर ना. आमकां सगूरपण आसना, सेक्युरिटी आसना. आमच्या मनांत एके भाशेन दुबाव आसतात, जायते विचार आसतात, मनांत शांती आसना. वेता थंयसर आमकां काळोख कसो दिसता. कित्याक देवाच्या उतराचेर चलप सोंपें न्हय. देखून जेजू आमकां सांगता अशीर मार्गार, अशीर दारवोट्यांतल्यान भितर सरूंक जाय. जर कोण सासणाचें जिवीत जोडूंक सोदता ताणें अशीर दारवोट्यांतल्यान भितर सरूंक जाय. सर्गीच्या राजाची वाट सोंपी न्हय, अवघड. आनी देखून जेजू सांगता जो कोण म्हजो शीस जावंक सोदता ताणें आपलो खुरीस उबारचो आनी म्हज्या फाटल्यान चलचो. जशे परी मारिया चल्ली. ती आपलो खुरीस घेवन सदांकाळ आयच्या ह्या शुभ वर्तमानाचे घोडयेंत तावन खुर्सार पुर्यान जेजूक सांगाता आपलो खुरीस घेवन चल्ली.
मोरनाण जेजूची फाट केन्नाच सोडूंक ना. बाळूक कसो ताका जिवेशी मारूंक सोदताले आनी व्हड जातोच प्रवाचन करता तेन्ना पासून फारिजेव आनी शास्त्री ताका जिवेशी मारूंक मांडण्यो काडटाले. देखून मरण जेजूची फाट सदांच धरून आसलें. पूण जेजू भिवंक ना. जेजू आपलो वावर बंद करूंक ना. जेजून आपलो वावर चालूच दवरलो. तेच परी मारयेनूय आपलो वावर चालूच दवरलो. देवाचे उतराचेर पातयेवन सदांच जियेली. केन्नाच फाटीं सरूंक ना. कितें घडटलें, आमचें निसणटण जातलें अशें ती चिंतून भिवूंक ना. केन्ना केन्ना दुबाव आयल्यार पासून तिणें देवाचेर पातयेवन आपलीं पावलां मारलीं. आमच्या जिवितांत तशेंच करूंक आयज ती आमकां सोमेस्तांक उलो मारता. आयचें पयलें वाचप आमकां सांगता, जीं मेल्लीं भावां भयणां देवाच्या विस्वासान जियेलीं तीं सदांच ताच्या सांगाता खुशाल आसतलीं. आमकां आयज जेन्ना आमी ह्या आमच्या मेल्ल्या सोमेस भावा भयणाचो उगडास करता, आयच्या दिसा मारिया आमकां सोमेस्तांक उलो मारता. जशी ती सुपुल्ल्या बाळाक जेजूक घेवन इजिप्ताक पळून गेली आनी देवाच्या विस्वासाची गोवाय जाली, तिचेच भाशेन आमी सगलीं तिची देख घेवन विस्वासाचे गोवाय जावुया. आमच्या कुटुंबांत, आमच्या गांवांत आमकां जेन्ना देव उलो मारता तेच घडयेक देवाक आमचो होयकार दिवया आनी मारये सारकी विस्वासान चलून देवाची जी सोडवणेची येवजण मारयेन सोपुर्णायक पावयली तेच परी आमच्या जिवितांत जी देवाची येवजण आसा ती सोपुर्णायक पावूंक विस्वासान चलूंक आमकां ह्या मिसाचे बेडेन मारयेचे विनोवतीन देवाचें बळ आनी कृपा मागुया. सगलीं उबी रावया आनी ह्या वेळार आमची मागणी देवाक उबारुया. आमच्या पाप सायबाक, बेस सायबांक, याज्ञिकाक आनी मोतव्याशांक फावो ती जानवाय आनी गोटाय दी म्हूण बापा लागीं मागुया. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपलोच फायदो पडे नासतना पूण आपल्या हाताखाल आसलेल्या पोरजेचे कोश्ट पदरे समजून घेवंक बापा लागीं तांकां फावो ती जानवाय दी म्हूण मागुया. आयज नवेन करतल्या गांवचे बाट वाड्यांतल्या भाव भयणाच्यो गरजो आनी हुस्के आसा ते आमी बापाक उबारुया आनी देवाक मानवता जाल्यार ते शार्ती पावय म्हूण बापा लागीं मागुया. आयज जेन्ना आमी सगल्या मरून गेलेल्याचो उगडास करतना आमी एक दीस सोंपतल्या म्हूण आमकांच उगडास करून आमी जिवी आसतना बरे शिपडायत रावंक आमकां दर एकल्याक देवी कृपा बापा लागीं मागुया. भोव मोगाळ बापा, ही मागणी तुका उबारतना आमी आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत मारयेची देख घेवन तुज्या उतराक सदांच उक्तीं रावन तें आमच्या जिवितांत मानून घेवन तुजी येवजण आमच्या जिवितांत सोपुर्णायेन पावूंक विस्वासी रावंक आमकां कृपा आनी बळ दी म्हूण मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन.
म्हज्या भावा भयणीनो, मोचें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आन्याके पवित्र सभेच्या आदवा सर्वेस्पोर मानून घेवंक. भोव कोवाळ्या बापा, आमचे पासत जेजू कुर्सार मेलो आनी पुनर्जीवन जालो. हें आपलें ओगोणीत मोगाचें समर्पण तो आतां ह्या वेदीचेर नव्यान करता. तातूंत आमी ताका भोक्तीन एकवटटा आनी आमच्या मेल्ल्या भावा भयणीक ताच्या वैभवांत दोयेन घे म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा ताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर्ब काळी आनी सोर्ब ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तोच संवसाराचें तारण, मनशा कुळाचें जिवीत, मेल्ल्यांचें पुनर्जिवंतपण. ताचे उदेशी देवदूत तुका पोरणी पाठ करतात आनी तुजे मुखार सासणाच्या सासणाक संतोसतात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळोवन निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कोशेन कोश मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रोगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोतेलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड परगोटुया. सोम्या जेजू आमी होडोकाता आनी हे गांवचें देह पियेता. तितले फावटी तूं वैभवान सोर आमी तुजें मरण परगोता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतेल्या आमा सोमेसांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळणी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. सर्वेस्परा
आमच्या मेल्ल्या भावा भयणाची काकलूत कर. तांकां ह्या संवसारांतली तुवें आपोवन व्हेली. जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर ती मेली, तशींच ताचे बरोबर ती पुनर्जिवंत जावं. पुनर्जिवंतपणाचो बरवंसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोटजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिया देवाची माये सांगाती, भाग्योन जुजे तिचो पोती, भाग्योन धर्मदुता आनी सोर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरवंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणेंच शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो इरायस आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस, आनी आमकां ताणे पडूं दिवनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटीत पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र चोवेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप कातले आमची काकूट कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप कातले आमची काकूट कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप कातले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोगलीं सुभागी. सुम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एका उतराक म्हाका भलायकी मेळटली. उत्मीक कुमेवाचें प्रार्थन. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सोगटां परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन.
प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या दोयेळ बापा, जेजूच्या मोन्ना आनी पुनर्जिवंतपणाचो संस्कार आमी आतां समोरुंगला. ताचे वरवीं आमच्या मेल्ल्या भावा भयणीक सासणाचो उजवाड आनी शांती भोगूंक तुज्या गोपांत घे म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सगलीं बसूया. आयचे नवेन समोरुमला गांवचे बाट ह्या वाड्यांतल्या भाव भयणाक तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. सगलीं उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. Mirces saibini amche pasot vinoti ko. Cristace basane amka favos aucha. Pratuya. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी ओतम्याची भलायकी दी आनी भाग घेवन मेर्शे सायबिणीचे विनवणेन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडूय आनी सासणाचो संतोश आमकां भोगूंक पावय. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवेंची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. देवाचो आदार आसून दी सदां काल आमचे थाय. मेर्शेस सायबिणीचे विनवणेन सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन.